उदय मांद्रेकर, तुम्ही आता धारगळ कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता त्या झेडपी इलेक्शनाक रावपाक सोदता. खूप कॅन्डिडेट मार्केटान दिसतात आणि तुझे विजन कितें आनी कित्या खातीर येवचें अशें दिसता. दुसरो एक प्रश्न तुमकां विचारपाचो असो म्हणटा की आत्ता सध्या तुवें पंचायतीचें नांव म्हटलें जाल्यार विद्यमान पंच आसात. पंच आसतना सुद्दां झेडपी इलेक्शनाक कित्या खातीर? येस. हांव उदय मांद्रेकर, मेंबर विलेज पंचायत तुवें. कशें आमच्या देशान लोकशाही आसा तेन्ना जायते उमेदवार लोकशाहीत कोणूय इलेक्शनाक रावूंक शकता. जाका दिसता तो रावूंक शकता. आमी कोणाक तो कित्याक म्हणूंक शकना. कित्याक ही लोकशाही पद्दत. तेन्ना लोकांक दिसता ताका लोक निवडून हाडटले आनी प्रयत्न सगळेच जाण करतात. आतां म्हाजें कशें, हांव पंचायतीन सद्या पंच मेंबर आसा. म्हाकाय बी दिसता की झेडपीक कित्याक वचपाचें म्हणून. जाल्यार हांव म्हाजो 3rd टायम तुवें पंचायतीन. सो हांवें जायती 13 वर्सां पंचायतीन हांव रिप्रेजेंट करता तुवें पंचायती कंटिन्युअसली विदावट गॅप. ताका लागून काम करता तेन्ना आमकां एक लिमिटेशन आसता. एका वॉर्डा पुरतीच आमकां काम करपाक मेळटा. सो म्हाका आतां अशें दिसता की बेजिकली हांव सोशल वर्कर, समाजसेवक. मगर म्हाका दिसलें की समाजसेवक आसतना काम करतना म्हाका 15 वर्सां पयलीं अशें दिसलें की जर समाजसेवक म्हणून जर राजकारणाची जर हें आसात सपोर्ट जाल्यार तूं बरो समाजसेवक जावंक शकता. नाजाल्यार समाजसेवा करपाक जायना. ताका लागून राजकारणान येयलो आनी पॉलिटिक्सान येवनूय हांव समाजसेवक म्हणून आसा. जाल्यार म्हाका आतां 15 वर्सां जालीं हांव एका पंचायतीक रिप्रेजेंट करता. म्हाका म्हाजें कार्यक्षेत्र वाडोवपाक जाय. जशें की आतां झेडपीन जर हांव गेलो जाल्यार म्हाका सद्या 1 वॉर्ड रिप्रेजेंट करता. म्हाका आनीक 37 वॉर्ड्स मेळटले. म्हणजे आनीक 36 वॉर्ड म्हाजे वाडटात. म्हणजे 5 पंचायती आमकां कॉन्स्टिट्युएन्सी येता. धारगळ पंचायत, तुवें पंचायत, विरनोडा पंचायत, धारगळ आनी परसकड्या. ह्या टोटल 5 पंचायतीन 24 बूथ आसात. ऑलरेडी हांव आतां झेडपी कॅन्डिडेट अपक्ष म्हणून आसा, इंडिपेंडंट. अपक्ष कित्याक तर म्हाजे फ्रेंड सगळ्याच पक्षान आसात. बीजेपीन, काँग्रेसीन, आरजीन, एमजीन. सो म्हाका कोणाक हें करपाचें ना, म्हणजे कोणाक दुखोवपाचें ना, कोणाक स्वतंत्र दिवपाक जाय. जशें की हांव अपक्ष उमेदवार सगळ्यांचो आनी सगळेच म्हाजे. त्या पद्दतीन हांव अपक्ष उमेदवार म्हणून म्हाजो प्रचार हांवें जानेवारी 1 तारखेच्यान सुरू केला. 10 म्हयन्या पासून. आनी ताका लागून म्हाका आतां बरें पडलें. कित्याक तर 24 बुथांचेर हांव पावल्लो आसा. 24 बुथांचेर म्हाजे फ्रेंड्स, कार्यकर्ते किंवा थोडे पंच म्हाका सपोर्ट करतात. एक बऱ्या पैकी म्हाजी कार्यकर्त्यांची फळी तयार जाल्ली आसा 24 बुथांचेर. सो फावंडेशन सगळें रेडी जाल्लें आसा. आतां म्हाका तशे दीस कमी आसात, 40 दीस आसात आनी 24 बूथ आसात. 40 दीस आनी 24 बुथां म्हणजे एका बुथाक 2 दीस सुद्दां मेळनात. जे नवीन कॅन्डिडेट्स कोण आतां फुडें सरतात ते तांकां खूब डिफिकल्ट आसा. हांव म्हणना डिफिकल्ट, म्हणजे खूब मोठो मतदारसंघ आसा. म्हाजें एक बरें आसा की हांवें 10 म्हयन्या पयलीं काम सुरू केल्लें. तूं झेडपी खातीर रावता, कितें विजन आसा? झेडपी खातीर रावपाक म्हाजें एक विजन म्हणजे म्हाका एक तर कार्यक्षेत्र वाडोवपाक जाय, समाजसेवा करपाक जाय. दुसरी गजाल, ज्या भागाचे हांव रिप्रेजेंट करता तुवें पंचायतीन, त्या तुवें पंचायतीन आमच्या झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सीन मेजर समस्या आसात. मेजर समस्या म्हणजे अनएम्प्लॉयमेंट बेजिकली ऑल ओव्हर स्टेट आसा. पूण धारगळीन सुद्दां बेरोजगारी होच मोठो समस्या आसा. सगळीच कडेन आसा ती आनी धारगळीनूय आसा. सो ताका लागून म्हाजें एक इंटेंशन, विजन आसा की रोजगार दिवपा खातीर ज्या पंचायतीचे आमी रिप्रेजेंट करता तुवें पंचायत, त्या तुवें पंचायतीन ज्या म्हाज्याच वॉर्डार इलेक्ट्रॉनीक सिटीचें काम चालू आसा, इंटरनॅशनल प्रकल्प चालू आसा आनी अवघ्या 2 वर्सांनी तरी तो सुरू जातलोच. कित्याक तर आतां मोठ्या प्रमाणान चालू आसा, ते फॉलोअप चालू आसा. तेन्ना त्या प्रोजेक्टान मॅक्झिमम एम्प्लॉयमेंट जावो पडटलो, ट्रेनीज बिनीज. सो ते ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या लोकांचो बेरोजगारी कमी करपा खातीर वयसरल्या मॅक्झिमम अनएम्प्लॉयड लोकांक थंय एम्प्लॉयमेंट दिवपाक म्हाजी एक विजन आसा. तशेंच आमच्या तुवें पंचायतीन हॉस्पिटल जें आसा आमचें हेल्थ, तें आतां 100 बेडेड कम्युनिटी कनेक्टेड टू GM6 जावपाचें आहा. थंयसरूय मेजर एम्प्लॉयमेंट येतलो. तेन्ना थंय सुद्दां कॉन्स्टिट्युएन्सीला जास्तीत जास्त अनएम्प्लॉयडांक, म्हणजे तुवें, पारसे, विरनोडा, धारगळ आनी परसकड्या ह्या भागांतले अनएम्प्लॉयमेंट कमी करपाक, थंय रोजगार दिवपा खातीर म्हाजें विजन. तशेंच आमच्याच तुवें पंचायतीन रवींद्र भवनूय येता. सो आमच्या रवींद्र भवन येता तेन्ना हो व्हडलो प्रकल्प. तेन्ना आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतले जे कलाकार आसात त्या कलाकारांक थंय योग्य व्यासपीठ दिवप, तांकां थंय एम्प्लॉयमेंट दिवप आनी मॅक्झिमम कलाकार मतदारसंघाक, झेडपी मतदारसंघाक तेचो बेनिफीट घेवन दिवप. हें म्हजें अनएम्प्लॉयमेंटाच्या बाबतीन विजन आसा. तशेंच दुसरें म्हजें विजन आसा तें शेतकऱ्यां खातीर. शेतकरी आमच्या तुवें, पारसे, विरनोडा, परसकड्या शेतकरी आहात तांकां खूब प्रॉब्लम्स जातात. बेजिकली सलायन वॉटर शेतान येता, स्विच गेट्स मानशेड डिस्ट्रॉय जातात, मगर तेंचे तळये ब्लॉक जातात, तांकां ते तळये उसळपाक जाय. तशें पळोवंक गेल्यार झेडपी फंडान थोडो असो प्रोविजन आसा की ते एग्रीकल्चरा खातीर तो फंड सायडीक काडपाक जाय. ते सीओ कडेन मिटींग करून किंवा सीओ थ्रू ते करपाक जाय. ते आज पर्यंत खंयच्याच झेडपी मेंबरान करूंक ना.
ते म्हाका करपाक जाय, जे कोणी करूना ते म्हाका करपाचें आसा, जो आमकां मॅक्झिमम फंड मेळटा. फंड आमकां भरपूर मेळटा झेडपीक, तेतूंतलो थोडो 20% फंड तरी सायडीक काडप फार्मर्सांक खातीर आनी फार्मर्सांक हेल्प करप आनी फार्मींग एक्टिविटी वाडप. तशेंच आमचे बाकीचो जो फंड आसा तो शाश्वत गोश्टींक वापरप. म्हणजे जर वॉटर सोर्स आसा, खंय बांयो आसात, तळी आसात जाल्यार ते डेव्हलप करप, बांदून दिवप, सो दॅट तेचो मॅक्झिमम लोकांक यूज जातलो. तशेंच थोड्या भागाचो हांवें आतां सगळ्या अख्ख्या मतदारसंघात फिरला न्हू, पार्शान फिरला, धारगळीन, परस कडेन. तर एक गोश्ट हांवें नोट केला की पार्शान बामणवाड्याचेर निळोजी फॅमिलीज आसात, तशेंच देऊळवाड्यात कोरगांवकर फॅमिलीज आसात, मागीर दाड्याचे वाडी पाडलोसकर फॅमिली, तशेंच ठाकूर फॅमिली आनी परस कडेन अमेरकर फॅमिलीज म्हणून आसा परस कडेन. तेंचे प्रॉब्लम्स आसात, तेंची घरां हायटीर आसात. हायटीर आसल्या कारणान तांकां सकयल स्टेप्स देंवपाक कम्फर्टेबल जायना. थंयसरले तेंची प्रेग्नंट लेडीज किंवा सीक पेशंट कोणी किंवा जाणटे बायलांक, ल्हान भुरग्यांक सुद्दां देंवपाक प्रॉब्लम जाता. तेन्ना तांकां झेडपी फंडान बरे स्टेप्स बांदून दिवप आनी त्या स्टेप्साक रेलिंग घालून दिवप, सो दॅट तो रेलिंगाच्या सपोर्टाचेर ती कम्फर्टेबली येवं वचूंक शकता. ही एक गोश्ट हांवें नोट केला. सो ह्या लोकांक खातीर, ह्या लोकांची एक बेजीक फंडामेंटल नीड ती बरी तेंचे हायटीर घरां आसात, ताका आमी काय करूं शकना, पूण तांकां एक बरी आमी फॅसिलिटी दिवं शकता. फ्री ते जाणटे बिणटे येवं शकतात रेलिंगाचो सपोर्ट घेवन. तशेंच दुसरी गजाल म्हणजे 5 पंचायती कॉन्स्टिट्युएन्सीन येतात, तितून जी परसकडा पंचायत बिल्डींग आसा न्हू, बाकीचे बिल्डींग पंचायतीचे ओके आहात, बरे आहात, तांकां स्लॅब बी आसा, पूण परसकड्याची बिल्डींग खूब कमकुवत आसा, ताका हे आसा स्लॅब ना आनी ताका लिमिटेड जागा आसा. सो ती बिल्डींग एक बांदून दिवपाक जाय. झेडपी फंडान जाली ना जाल्यार खंयच्या तरी फंडान ती करपाची, ती फॉलोअप करतलो, सो दॅट परसकड्याची बिल्डींग बरी जातली पंचायत. तेजे लिकेज उदक बी लिकेज जाता पावसांत ते जावचें ना, अशें म्हजें खुबशें विजन आसा मतदार. तूं ज्या मतदारसंघांतल्यान फुडें येता तो मतदारसंघ 2 आमदारांक लागता, पेडणे मतदारसंघाक लागता आनी मांद्रे मतदारसंघाक. सो ह्यांचो तुमकां कसो कितें आसतलो आनी तुमी अपक्ष रावता म्हणटकच तांचे कॅन्डिडेट नासतले काय? कशें आहा खबर आहा, आमच्या ज्या मतदारसंघात हांव हें करता कॅन्डिडेट म्हणून फुडें सरला तो खूब इम्पॉर्टंट मतदारसंघ आसा, कित्याक तो मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीक आनी पेडणे दोगांयकूय कनेक्ट करता. आनी 50-50 40-60 आसा एक्चुली. 60% पेडण्याक लागता वोटींग, 15,000 वोटींग आसा टोटल, तितूंतली 8,500 वोटींग पेडणे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आनी 7,200 मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो दोगूय आमदारांक तो हें करता, कनेक्टेड करता. तो खूब इम्पॉर्टंट सीट आसा. सो जशें की आतां जीत आरोलकर आसा मांद्र्यांसून, फाटल्या इलेक्शनाक आमी ताका बऱ्यापैकी हेल्प केली, आमी ताका वावरले. सो डेफिनेटली तेंचो आमकां सपोर्ट मेळटलो, कित्याक आमी अपक्ष कॅन्डिडेट आसल्या कारणान कोणाक प्रॉब्लम जावचो ना. मागीर तो एमजीचो आमदार आसो किंवा बीजेपीचो आसो किंवा काँग्रेसचो आसो किंवा अदर पक्षाचो आसो कार्यकर्तो, आमी अपक्ष आसल्या कारणान हांवें पयलींच क्लियर केला अपक्ष कित्याक तर आमकां कोणूय सपोर्ट करूं शकता, आमी कोणायचो सपोर्ट घेवं शकता. तशेंच आमी सगळ्यांचो उमेदवार आनी सगळे आमचे. बरें.